Hi, hello, welcome to this wonderful spot, Bogmalo Beach Resort in Dabolim constituency. आणि आम्ही पळयतात की फाटलीं कांय वर्सां ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत खूब अश्यो घडामोडी खूब अशे इव्हेंट जाता. वर्साक घडये 2-3 जातात. फाटीं विंटेज कार शो जालो, मागीर आनी असले खूब अशे इव्हेंट जातात. आनी आज आमी जे हांगा आज आहा इट इज आमी कितें म्हणटा ते इव्हेंटाचें नांवूच व्ह्यूज ऑफ द नेटिव्स. हे घडये व्ह्यूज म्हणजे ताका आमी विणकाम म्हणटात तें आसा. आनी गोंयांत आमी विणकामाचें म्हणटात तेन्ना आमकां दोळ्या मुखार येता ती कुणबी. हांगा जो हो प्रोग्राम ऑर्गनायज केला तर नन अदर दॅन आमचे माननीय ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, पंचायत मिनिस्टर, प्रोटोकॉल मिनिस्टर आणि मिनिस्टर फॉर इंडस्ट्रीज अँड ट्रान्सपोर्ट. प्लीज वेलकम सर. नमस्कार. दर वर्सान हांगसरलो जो ग्रँज्युअर किंवा ग्लॅमर जो वाडत आसा, आयज जो इव्हेंट आसा वंडरफूल इव्हेंट, कितें म्हणटले? अ वंडरफूल इव्हेंट इन अ वंडरफूल प्लेस, बोगमालो बीच रिसॉर्ट. हो पयले सुवातेर हांव सांगपाक सोदतां. हो इव्हेंट ऑर्गनायज केला वर्मा डिमेलो नामनेचे फॅशन डिझायनर, जेका कान्स फिल्म फेस्टिवला सुद्दां आपोवन तेणें व्हडले व्हडले मनशां ड्रेस करून दिल्ले आसा. थिंगा ताका एवॉर्डूय मेळ्ळेले आसा. आतां लेटस्ट एवॉर्ड मेळोवन ते वेनिसा वचपाचें आसा. तेजे बरोबर हें ऑर्गनायज करपी बाय साधना, जे मॅनेजींग डायरेक्टर ऑफ बोगमालो बीच रिसॉर्ट. सो बेसिकली हो आमचे बायलो जे आमी म्हणटा एम्पावरींग वुमन, हो तेंचो शो जावन आसा. तेंच्या सगळ्या वांगड्या घेवन तेणी हो शो केलो आसा. आय एम जस्ट अ स्मॉल इन्स्ट्रुमेंट, सो म्हाका तुमी म्हाका दिसता चड श्रेय दिता. पूण इम्पॉर्टंट की आय स्ट्रॉंगली बिलीव इन एम्पावरमेंट ऑफ विमेन. आनी वीव्स ऑफ द नेटिव्स म्हणटाना हे जे गुंतून आमी म्हणटा, हो विविंग करून आमी म्हणटा, जे इतले सुंदर फॅब्रीक येता, आय कॉल इट द मोस्ट हंबल फॅब्रीक दॅट इज अवेलेबल, बट ऑसम थिंग्स कॅन बी डन. आतां एक कितें नॅचरली तुमकां मेळटा जे गोंयचे फॅब्रीक जावन आसा, ते कशें उंच लेवलार आमी व्हरतले. ते उंच लेवलार कोणें वयला जाल्यार आनी दुसरे देशानूय पावला, नॅशनल लेवलार पावला, आनी गोंयान आज लोक वापूर करपाक लागला. ते बाय वर्मा डिमेलो आमचे फॅशन डिझायनर, आनी ते स्फूर्ती दितात दुसऱ्या बायलांकूय हे फुडाकार दिवपाक. आनी ताका लागून साधना कशे मनीस हॉटेलाचे मॅनेजींग डायरेक्टरूय मुखार सरले आपल्या हॉटेलान कर म्हूण. मागीर हांवें हातभार घातलो आनी बऱ्यांतलो बरो इव्हेंट करया म्हणून आज इतलो सुंदर इव्हेंट, वीव्स ऑफ द नेटिव्स, विच सिम्पली सिग्निफायज अ हंबल फॅब्रिक बीइंग टेकन टू इट्स रियल ग्लोरी एज टू वॉट कॅन बी डन विथ गुड डिझायनिंग, what can be done by having excellent ideas germinating in awesome dressing for women, modern dressing with contemporary looks as well. So that is what we need basically, and that is what is going to be showcased this evening. आमकां तरी दिसता एक सिंपल प्रोपोजिशन, हें तितलें सिंपल ना. पूण जे तरेन तुमी आतां रॅम्पार पळयतले आमचे सगळे मॉडल्स जेन्ना हे ड्रेस घालून वयतले, ऑफकोर्स इट वील होल्ड एवरीबडी इन ऑ म्हणटा तशें. बट एट द सेम टायम इट इज लायक शोकेसिंग दॅट व्हेरी फॅब्रीक वोवन बाय द पुअर पीपल, वोवन बाय द एसटी पीपल, वोवन बाय द पीपल हू अदरवायज वेर नोवेर इन सोसायटी. आज तांकां एक फुडाकार मेळ्ळा फुडें येवपाक. एक 2 पयशे जोडटाले ते आज ते 10 पयशे जोडटा. आतां मोल्लां आमी पळयलां, ते चुट्टांची मोल्लां करताले, तांकां पयले 30 रुपया मेळटाले. आतां वमान ते अशें इकोसिस्टम बसयला की तांकां 30 रुपयांनी 200 रुपया मेळटा एक मोल्लाचेर. सो इज दीस नॉट एम्पावरमेंट? मागीर तुवें पळयलां फुलां गुंतता आनी आबोलीं गुंतता. ते म्हाकाय ट्रेडिशनल वेलकम हाती बांदले, हे आमचे आदले पुर्वजांचे तशें आसले वेलकम करपाक. आज हे आमकां दिसना, पूण आज आमकां आमची संस्कृती कितें, कल्चर कितें, तें सगळें कळपाक जाय, ते जपपाक जाय आनी फुडें व्हरपाक जाय. आनी वॉट बेटर वे टू डू इट बाय डुईंग थ्रू एन इव्हेंट वेर एवरीबडी इज एन्जॉयींग एट द सेम टायम नोईंग युअर कल्चर, एट द सेम टायम फिलींग पार्ट ऑफ इट. दॅट इज वॉट इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग. तुमी जशें म्हणलें न्ही, तुमची तोखणाय कितें जाल्यार फुडाकार घेता बरोबर, पण तांकां जो तेंको जाय पडटा तो तुमचे कडेन मेळटा.
आम्ही म्हणजे खूपदा पळयलें म्हणजे एज अ प्रोटोकॉल मिनिस्टर तुम्ही म्हणजे सेंट्रल मिनिस्टर आमी वेलकम करता तेन्नाय तुमी खादी हें करता तांकां म्हणजे कुणबी हितून वेलकम करतात आज आयचेच उदाहरण दिता आज श्री राजनाथ सिंग आयिल्ले ते कारवार वचपाक एज अ प्रोटोकॉल मिनिस्टर माय ड्युटी टू रिसीव हिम ताका रिसीव केले ताका कितें दिलें आमी कुणबी शॉल दिली न्ही पयली शॉल घातली आनी मागीर फुलां दिली सो वी हॅव टेकन इट टू डिफरंट लेवल्स एज अ स्टेट गव्हर्मेंट ऑल्सो वी आर ट्रायंग टू प्रमोट दॅट आनी हें प्रमोट करता ते सगळ्यान बरी वस्त म्हणल्यार जे सरकाराची सदां प्रयत्न आसता जे ल्हान मनशां वयर काडपाचे हें तें ऑटोमॅटीक हितून काम जाता सो हें एक ग्लॅमरस इव्हेंट तरी जालें ग्लॅमर इज ऑल्सो कनेक्टिंग विथ द लोएस्ट रँक ऑफ पर्सन इन सोसायटी म्हणजे तेंचोय तितून हातभार आसा प्रत्येक कामात तेंचो हातभार आसा ते साडी करता तेन्ना ड्रेस करता तेन्ना स्टीच करता तेन्ना मागीर आतां हिंगा हे तेंचे प्रोडक्ट दाखोवपाक बारीक हटशी घातली मल्लां करपाक फुलां गुंता ती करपाक म्हणजे लोकांक कळटा असले आहा म्हण आनी असले हेजे पयलीं G20 जाला तेन्ना सुद्दां म्हाका दिसता हवामान थिंगा स्टॉल घालून सगळे शोकेस केल्ले या सर जेन्ना आमी म्हणटा प्रमोट करप म्हाका दिसता लास्ट सीएमानूय एक बजट स्पिचीन आपल्या म्हणिल्लें की स्कूल युनिफॉर्मू घडये फुडें आमी हाजे कुणबीचे करुया सो इज इट फिजिबल वाय नॉट प्रत्येक स्कूल आपले म्हणजे चॉयस प्रमाणे स्कूल युनिफॉर्मान दिता आमचे मातशे ट्रॉपिकल क्लायमेट म्हणजे गरमी जाता हे फॅब्रीक बेस्ट गरमेन म्हणजे तुका डिस्कम्फर्ट जायना आंगारूय बरें बसता आनी तुका डिस्कम्फर्ट मातशें पूण जायना सो इट इज वन ऑफ द बेस्ट फॅब्रीक सो इफ प्रॉपरली डिझायन आय एम शुअर शी विल बी एबल टू डिझायन युनिफॉर्म्स एज वेल इट इज गोइंग टू बी अ विन विन सिच्युएशन व्हेरी गुड थिंग सो द अदर वे आय मीन इफ आर वी प्रिपेर्ड फॉर इट लायक म्हणजे आमी पळयता की ही कला जी लुप्त जायत वता लायक मॅडम इज प्रमोटिंग इट आतां म्हाका दिसता ही कला म्हणजे डिजपियर जायना जावपाकूच ताकाच लागून असले इनिशिएटीव आमी घेता एक फॅशन शो करपा जाय म्हणूनच आमी फॅशन शो करना गोंयची आमची संस्कृती आमची खोलाय आमचो कला आमचे आर्टिस्ट आहात तांकां एक प्रोत्साहन दिवपा खातीरूच असले शो जाता आनी ताका लागून आमी करता हेज्या आदीं म्हाका दिसता हांव इनवॉल्व आहा तो सोवा शो एक सलाम गोंयकार म्हणून आमी केले एवरीथींग गोवन कित्याक नाजाल्यार आमी तरी फुडाकार घेवन असले मातशें पूण करना जाल्यार लोक विसरतले थोड्या वर्सांनी कोणाक खबरूच आसपाना सो दॅट शूड नॉट हॅपन सो एज इंडस्ट्रीज मिनिस्टर this can be one of the industry in future. Yes, in industries ministry MSME sector कशे मुखार व्हरपाचे बारीक लोकां including self help groups तांकां मायक्रो एंड स्मॉल युनिट्स कशे करपाचे ती आमची प्रयत्न सारकी जोरान चालू आसा तेजो निकाल तरी इमिडिएट मेळना शुअर मेळटलो हे हांव सांगपाक सोदता सो तुमकां आमी मेळटा म्हणजे कुणबी साडी बद्दल उलयलें तुमकां मेळप म्हणजे राजकारणाचें कांय विचारप ना अशें जायना सो जस्ट वॉट्स विविंग इन पॉलिटिक्स See, this is not a political show. हय बरोबर But there is weaving involved in politics. Only that much I can say. Lot of weaving involved, and if you weave properly, you will get a good product. You will get good things happening. If you don't weave, nobody will wear that weave or the fabric. That is the shuffled. Huh? Threads been shuffled अशें शफलिंग कितें उलयतात हांवें सांगलां तशें विविंग चालू आसा न्ही कोण मदीं वयतात तेन्ना विविंग सारकें जायना जाल्यार तिंगा गांठ पडटली आनी ते फॅब्रीक प्रिंटेड परते विविंग करचें पडटलें सो विविंग चालू आसा पळयात
It's been a real pleasure and a delight for Bogmalo Beach Resort to be a partner with Verma de Mello as we unfolded the weave of the natives this evening at our resort. The main idea behind this was just to give them an upliftment, to create an awareness to this kind of fading out culture of Goa. I think everybody enjoyed it and we really loved hosting it for them. The Verma de Mello, as you know, has a lot of passion for this Kunbi weaves and the Kunbi fabric, and she's actually taking it out globally. So I thought, why not? Why shouldn't we support her? And that's the main reason that we have done this. We really and thoroughly enjoyed it, and I think all the guests whom we invited to had a great time. Goa Miles, Sam, the hygiene company, and Kadamba, the ball I've taken part in different countries. I've showcased my collections. And whenever I went there were other designers showcasing their heritage fabric. That's the time I said, what am I doing here? I should also work on my Kunbi fabric. And during COVID, I got enough time. For 3 years, I spent with this Kunbi families. I learned their culture, what they eat, how they enjoy it, family together, and then weaving of the fabric, and everything I've learned from them. And I'm very close to this Adivasis, our Kunbis, because these are the people who save our Goa. They're saving our valleys, our fields, our mountains, and our crop, everything. So they are very dear to me. I'm talking about this fabric now. This fabric is so magical, and it's good for your skin. It's even if you have cirrhosis or you have any wound, this fabric heals, because the dyes what we use are from the roots. It has medicinal effects, properties, sorry. So I think people should try to wear more and more of this. What I showcased today was to show the youngsters, they should love it. First time like a Kunbi fabric sari, like it was really boring. Right now, like it is saying, why not? You feel so proud wearing our fabric in a very flamboyant way. So I request each and every Goan, please try to wear this fabric in whatever form, in whatever way, in whatever form. The feeling is complete Goanness, okay? When we say I love Goa and Zaina, we have to give back to Goa. What are we giving? What I'm giving is this. I'm promoting my heritage fabric, and I want the world to love it. Okay, so it's an awesome feeling. It's a complete feeling. म्हणजे हेज्या शिवाय कांय ना. म्हणजे गोंयांत हांव कितें दिता? हांव गोंयांत त्या लेवलार गेल्यात, परदेसांत गेल्यात, आनी तांकां इतलें आवडलां हें फॅब्रीक, आनीकूय मागता ते लोक. ओके, सो हातूंत कितें जाता, आमकां प्रोडक्शन वाडटा, आमचे आदिवासी लोक आसा तांकां हांव काम दिता. सो म्हणजे जॉब एम्पावरमेंट हियर. While speaking to sir, I questioned him about what if this fabric is, as CM said, that it will be introduced for uniforms also. So, are you ready for like this mass production? Wonderful step CM is going to take. It's also going to be very good for the children because this fabric is eco-friendly, okay, sustainable, and it shows so much of your Goanness. I think students also should love wearing this. It's the right time for them to love it. It's a school. Even I suggest that one of the syllabus should be on this. So uniform is the biggest step. This is also going to create more job opportunities for our locals. And children are going to love it. And I too will be very happy.
this was an awesome evening at Bogmalo Beach Resort. Views of natives. सर आम्ही आता पळयलें म्हणजे द वे द आर कल्चर ऑर कुणबी जाका म्हणटा आमी इट इज प्रेजेंटेड सो फ्युजन इट वॉज अ फ्युजन ऑलमोस्ट सो हाव इम्पॉर्टंट इज इट टू प्रमोट सच आय मीन लायक थ्रू सच इव्हेंट्स व्हीव्स ऑफ द नेटिव्स हांवें म्हणलेलें आसा सिंपल मिनींग इट इज द नेटिव्स वे द कुणबीज फर्स्ट द एसटी कम्युनिटी and this particular fabric is actually a very light, simple fabric. Today, it has been shown its true value. What was shown there, they wear clothes which hold you in awe. म्हणजे तू सारको अजाब जाता. But it was not the case today. That the particular dresses that the models were wearing, you can wear it for a function on make everyday use. The gents who were wearing the short jackets and the pants with nice, lovely design. You don't even know that it is the same Kunbi same fabric. material. So it is something that can be used practically in everyday life. And our government, as the Honorable Chief Minister said, we want to try and use it even in some school uniforms for some schools. If that happens, this will give a fill up to the activity in rural areas, particularly ST areas. तांकां एक मोको असलो मेळटलो की आज थिंगा आमी पयला एक उदाहरण दिवपाक कसो मोको मेळटलो तो चुट्टा तेजे मोल्लां करता ते पयले 30 रुपया वयताले डिजायनींग करून करून हिंगा आतां हिंगा चुट्टा यूज केला डेकोरेशना मोल्लां यूज केला एक मॉल आतां ते 200 रुपया घेता म्हणजे 30 रुपीज खंय आनी 200 म्हणजे तेंगे इन्कम वाडलो ते कितलेशी मोल्लां करता आबोलीं मागीर बाकीची फुलां गुंततालीं आणि तेणी दाखयलें कसलो आमचे आर्ट आहा ते आनी कोवीड टायमा एक याद करता हे एसटी एरियान जे आमचे डिझायनरान सांगले कोणा एकट्याक कोवीड जावना कित्याक तेंचो डायट हेल्दी तेंचे रावप हेल्दी आनी ती घट तिजान म्हण आसता मागीर आंबील म्हण आसता मागीर बरें जेवण आसता आनी फॅब्रिकूय तेंचें बरें सो कितें तरी तेंकडे आमी शिकपा जाय नॅचरली आमचे मान्य प्रधानमंत्री म्हणटा मिलेट्स आमी यूज करपा जाय तेच भशेन ती खूब मिलेट्स यूज करता जे ती पयलीं सावन यूज करताली आनी तेजेर म्हाका दिसता एक दाखयता की ते एक हेल्दी वेट ऑफ लायफ कशें जिवन आसचें तें आनी म्हाका तरी दिसता जेन्ना आमी म्हणटा आमी गरीब लोकांक वयर काडपा जाय ग्रासरूट लेवलार आमी तांकां संदी दिवपा जाय हे भाशेन आमी तांकां खऱ्यांनी कनेक्ट करता इवन दो इट मे बी अ फॅशन शो इट हॅज कनेक्टेड यू हॅव सीन हाव द एसटी पीपल हाव दीस कुणबी पीपल केम एंड डान्स वेटेड टील द एंड इतली उर्बा तेंची वाडली अशें तांकां एनकरेज केल्यार सगल्यांकूच बरें न्हू सो दीस हॅज बीन डन बाय दीस शो एंड दीस इज द शो वीच मॅटर्स असले शो करीत हांव उन्नीत परबी दिता बाय वमान डिमेलो की तेणें इतलें बरें हें केलें म्हूण तशेंच बाय साधना दोगांयनी एक जावन केलें ऑफकोर्स हांव तांकां आसा खूश करपा हांवें सांगलें करया आनी हो म्हाजो पयलो शो न्हू अशें आमी वमान हांवें खुबशे शो केल्ले पयलीं दीस वॉज आय थिंक ऑलमोस्ट द 6th शो वे आय एम इनवॉल्ड आनी वी हॅव डिसायडेड टू हेल्प सिमिलरली to promote everything Goan things to bring it to the fore mukar adun whether it is through fashion show whether it is a combination of music it is a combination of dance how you saw the Kunbis dancing हे सगळे एकठांय हाडल्यार खरे अर्थान टुरिजमा सुद्धा बऱ्या पडटलें आपले आमचे खाशेलपण गोंयकारांचें दाखयत आसता सर शेवटाचो एकूच प्रश्न म्हणजे आता तुम्ही दर एक सेक्टरान म्हणजे तुम्ही पयर विंटेज कार तेतून आसा तुम्ही पण वेगळे हे करतात खंयच्या सेक्टरांत उरलां जंय यू नीड टू टच I will always be doing newer things. It is not that I will be satisfied doing one thing. आता ह्या वर्सा 19 डिसेंबर आमचे 5th एडिशन जातले of vintage and classic car rally 5th edition म्हणजे and every year the participation increases कोणा आमी 1 रुपया दिना येवपा आमी पयशांनी तें कोन्ना with everybody's passion that is what drives the whole show even hinga tori sponsor been mulle that very minor things have been done it is basically everybody's passion to do something आता सगळे जाण तरी मुखार सरले हो शो करया जाल्यार जाता पयशांचे कोण चिंतना हिंगा पयशे करपाचे कोणा पडना वयल्यान गोंयची संस्कृती आमी सांबाळपा खातीर गोंयचे दाज सांबाळपा खातीर कशें आमी खाशेलपण राखपा खातीर
होच आमचो स्पिरीट जावन आसा आनी तेजेरूच आमी मुखार वयता. आमचे दायज कितें तें आमकां खबर ना एक एकदां. आमचे आदली परंपरा कितें आसली ती खबर ना. असलें कितें जालें म्हणटा सगळ्यांक याद येता आनी विथ दे रिकॉल विथ नॉस्टॅल्जिया. अरे दिस थिंग यूज टू हॅपन इन द पास्ट. आमचे जाणटे आहा ते भुरग्यांक कळटा अरे असली आमची परंपरा आसली. सो फुडारा बरें तें. या सो जशें आमी पळयलें विव्स ऑफ द नेटिव्स एक इतको सुंदर उपक्रम जातूर आमचे जे कुणबी भाव तांचो कल्चर तांचो फोक तांचे सेंग तांचो जितको कल्चर आहा तो आमी माविन सरान फुडें हाडलो आनी हेज्या फुडें तांचे आनी खूब अशे प्लॅन्स आहात खूब अश्यो वाठार आसा खुबशे सेक्टर्स आहात थंय ते दे वील टच अपॉन वी वील टच अपॉन एंड ब्रिंग देम टू द फोर. देव बरें करूं सर. डेफिनेटली येस. तुम्ही तुमचो मोलादीक वेळ दिलो आनी आमकां हांगा आपयलें खासा करून आनी आमकां हेजो एक्सपो दिलो. ताजे बद्दल चडांत चड देव बरें. थँक्यू. तुमकांय देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच.